तर उलयता आसतना ईव्हीएमाचेर उलयता आसतना हांव तुमकां जवळ जवळ आमी बहुजन म्हणून आमी फाटल्या दिसांनी 2016 आमी सांगलेले की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार ईव्हीएमाचेर आमकां प्रत्येकाक फटयता म्हणून. तर हांव बारीकशें तुमकां हांव सांगूंक करता. एग्जाम्पल 2019 तेन्ना कोविड जेन्ना लागले त्या कोविडान जे भारत सरकारान जे कोविड पॅकेज जे दिल्लेले ते हांगा हांव गोंयच्या सीएमाक विचारता गोंयान कितले पयशे येयले ते. आज पासून ते पयशे आमकां गोंयान मेळोंक ना. आतां हांव तुमकां सांगता गोंयान जे भुरग्यांक आमकां 9वेक पास करता आनी प्रमोट करता धावेन घालता आनी परत तो म्हणटा ITI पास केल्या उपरांत तांकां म्हणटा ते फुडले म्हणटा डिग्री दितले म्हणटा डिप्लोमा दितलो म्हणटा. तर आमी प्रत्येक गोंयकारांनी प्रमोद सावंत सरकाराक विचारपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक आमी कितें शिकोवपाक जाय. आमी हे मानीचे बेळे आसतात मानी म्हणटा आमी बांबू जे म्हणटा ते बांबूचे प्रशिक्षण हे सरकार आमकां दितले आनी आमचे एज्युकेशन जे भुरग्यांक जे दिवपाक जाय ते आमचे एज्युकेशन हे बांबू म्हणजे कितें आमी पाटले सुपा हे आमची लायकी आसतली. म्हणून हांव तुमकां सांगूंक करता ईव्हीएम ची गॅरंटी म्हणजे मोदीची गॅरंटी आनी व्हडले व्हडले बोर्ड लायतात न्ही मोदीची गॅरंटी म्हणून ती ईव्हीएमाची गॅरंटी. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जितले कार्यकर्ते गोंयान आसा तांकां विचारता हांव तुमकां जर स्वताची भारतीय जनता पार्टी जर जिखपाक जर जाय हांगा आनी ईव्हीएम जर आसा तुमचे कडेन तरूच तुमी जिखतले. नाल्यार हांव तुमकां सांगता अख्ख्या म्हापश्याच्या बोडगेश्वर स्थळाच्या हेतून तुमकां जर कापास्ताद जर आसा अख्ख्या गोंयान गोंयचे सीएमाक आनी जे लोकसभेक जे कोण निवडून गेल्लेले आसा हांगा भाऊ श्रीपाद भाऊ सांगता तूं बॅलेट पेपराचेर तूं निवडून दाखय तेन्ना आमी तुमकां मान्य करता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो BJPचो सरकार हो बॅलेट पेपराचेर जिखून येवचो म्हणून गॅरंटी तुमकां हांव दिता. आनी गोंयच्या सरकाराक सांगता हांव जे आमची परिस्थिती गोंयची लायतली हेज्या फुडें लायिल्लेली आसा ते ईव्हीएम मशीनूच जबाबदार आसतले. आनी आयज खरें खरोच तुमकां सांगता हांव की आमचे भुरग्यांचे भवितव्य हे म्हत्वाचें आसा. आयज आमी आसतले फाल्यां नासतले. हांव तुमकां बरोवन जाल्यार दवरता हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमी देशाक स्वातंत्र्य मेळोवन दिले. सायमन गो बॅक म्हटले सायमन गेले ते जेन्ना सायमन जेन्ना हांगा असले हांव हे प्लॅटफॉर्मार सांगता तेन्ना आमची देशाची संस्कृती देशाची लॉ रुल्स एंड रेग्युलेशन जे आसले ते आयज सांबाळून आसले. पूण आयज सायमन गेले आनी आमी बाबा साहेब आंबेडकरान जे कितें बरोवन दवरलेली घटना हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कंप्लीट काबार केल्लेली आसा. आनी आतां आमचे कडेन कांयच नासतलें. तुमकां दिसता हो मोदी हो व्हडलो ढोंगी आसा. हांव तुमकां पयलीं प्रत्येक फावटी सांगता भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आज 5 तारखेक मडगांव तेणी 6 तारखेक येवपाचो आसा. तुमकां खबर आसा ते मडगांवची इस्कॉल तेंच्यांनी बंद केला त्या दिसा. मोदी येता म्हणजे मोदी कोण ते मोदी हांगा आमी पळयला मोदी जर येता न्हू हांगासून म्हणजे तुमकां खबर आसा मोदी जर येता जाल्यार 4-4, 5-5 किलोमिटर गाडयो पॅक करता. तुमकां हो फाटल्या दिसांनी येयल्लो हांगा गोंयान येयल्लो मोपा येयल्लो तेन्ना खंय तेंच्यांनी सगळे दर्या बशी बी सगळ्यो बंद केल्यो. आतां तो येता म्हणून देव येता आनी तेच्या फाटल्यान कितलो कोट्यांनी दिसाक खर्च आसा. हे जे 365 दीस वर्साचे इंटू 5 करात तुमी 1825 दीस जाता. तुमी करा 1825 तेका 5 वर्सांक तेका दिसाक 1 कोटी खर्च आसा का 2 कोटी खर्च खबर ना म्हाका. पूण दिसाक 1 कोटी जर खर्च तुजो काडटा तर 1825 कोटी तेका हो 5 वर्सांक खर्च जाता. हो तेचो खर्च. पूण आमी आमचे कडेन सकाळी फुडें हांगा भारत देशान हांव तुमकां सांगता कित्याक लागून 2 मिनटां घेता मातसो कित्याक भारत देशान आमच्या आनी गोंयान पळोवंक गेल्यार सकाळी फुडें कोणाकडे चाव आमी जेन्ना तयार करता चायेक साखरीक पयशे नासता दुदाक पयशे नासता आनी हे म्हणटा आमी भारत देश म्हणटा आमी व्हडलो करता म्हणून. आयज ईव्हीएमाचेर परत जर तुमी जर निवडून तांकां भारतीय जनता पार्टी ही येतली 100%. आयज आमचो गोंयचो CM सांगता सावथाचो सीट म्हणटा तो येयलो 40,000 मतान. पयलींच सांगता तो ताका कशें कळ्ळें स्वप्नांत पडले गोंयच्या CMाक अरे हांगा इलेक्शनूच जावंक ना. म्हणजे ईव्हीएम मशीन हे 100% तेंच्यांनी सेट केल्ले आसा आनी 400 पार हे जातलेच. ताका लागून प्रत्येक गोंयकाराक सांगता ईव्हीएमाक आमकां विरोध करपाकूच जाय. आनी हांव सांगता जर ईव्हीएम मशीन जर तेंच्यांनी घेतले हांव जे बुथाचेर वयतलो ते वोटींग मशीन हांव फोडटलो गॅरंटेड. म्हाका तुमी हाडून दाखय. हांव फोडटलो म्हणजे फोडटलो. म्हाका तुमी हाडून दाखय. तुमी हांव तुका कापास्ता जाल्यार पूण म्हाजें वोटींग हांव करतलो आनी हांव त्या दिसा फोडटलो म्हणजे फोडटलो. हांगासून सुरवात तुमकां हांव सांगता. देव बरें करूं सगळ्यांचें.